सोपली उभी राहूया. सुरुवात एक गीत गाऊया. A3 पेज नंबर 2. Ami porgi supoli Jesu am sumukurta Am cito tu furta Am gavingin to kita Jesu am ciò tuji soci Nabun amita Tuji besau am kamatau Tuji vingit amita Jesu am ciò tuji soci Nabun amita Tuझे besau am kamatau Tuझे vingit amilitau. सगल्यांक तुमकां आयचो दीस आनी आख्खो हो सुमान भाग्यवंतान तुमचे मजतीन बरो वचूं म्हूण मागता. हे आयच्या विसांत आमी मागतल्या काजाराचो उगडास करता. लेन्स आनी फियोना तेशेरा जे कुटुंबा खातीर मागतना मागुया. एंथनी जॉन गामा ज्या इतेसांवा खातीर, तशेंच सुकुरीन फेर्नांडीस ज्या इतेसांवा खातीर मागुया. जायत्यांनी आपली मागणी दिनवासनी करूंक लायल्या, तांचे खातीर मागुया. एकलो दिनवासता आपली मोदी ताची सांडलेली लग्नाची जायत्या दिसांनी मेळलेल्या उपरांत दिनवासता दुनिया देवाचे उपकार आठयता. एकली वस्तोरी कार्मोनाची पाड बरो जावंक मागूंक लायता. तशेंच आनीक एकलो आपल्या सिर्विसेचें जावंक मागूंक लायता. तशेंच ताचे आवयच्या गळ्याक गूंट आयिल्लें आसा ते खातीर मागूंक लायता. आनीक एकल्याचें ऑपरेशन आसा तें बरे भाशेन जावंक मागता. भायल्या देशांत आसात घो बायलां, घोव आनी बायल. तशेंच आनीक एकल्याक ही पिडा जाल्ली आसा, कोवीड पिडा पॉजिटीव मेवल्ली आसात, इलाज घेतात, बरी जावंक मागूंक लायतात. आनी दुसरे हे पिडेक सांपडल्यात, कश्ट वतात तांचे खातीर मागुया. आनीक एकलो कुंकोडेचो ते कामाचें जावंक आडखोडी जायत्यो येतात. खरीच भाशेन भलायकेचे बाबतींत भलायकी मेळूंक मागूंक लायता. दुवेचे सिर्विसे खातीर मागूंक लायता. तशेंच सासूमाई ताची बरी ना, ताची भलायके खातीर. आनीक एकलो बणावलेचो ताचे सिर्विसेक आडखोड आयिल्ली आसा, ती पयस जावंक आनी आपल्या कामाचें जावंक मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तोरी मागूंक लायता. फाल्यांच्या दिसा तांचो केस कोर्ट आसा, कोर्ट केस आसा. तशेंच शेजाऱ्यां खातीर, हेर पिडापेड दितल्यां खातीर मागूंक लायता तांची. आनी हेर आमच्यो गरजो भाग्यवंतान तुनी मुखार मिसाचे पेटयेंतल्यान दवरुया. बापाचे आनीक पुताचे आनीक पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचेय सोबे आसो. बोगाळ भाव भयणीनो, आमी कालच्या दिसांतावन सादो काळ सुरू केला, पयलो सुमान. आनी ह्या सोबीत गायन आमी गायलां, जेजू आमच्या तुजे सुरशी आमी येता. जेजू बगोर आमकां आनीक संवसारांत तारण दिवपी, जेजू बगोर आमकां बरी बूद दिवपी, जेजू बगोर आमकां खरी दुसरी वाट दुसरी दाखोवपी आनी कोण ना. जेजूस ते देवान ताका सगळी पदवी दिल्या. आनी आयज देवाचें उतर हेंच आमकां सांगता. आनी आयचो जबाबूय म्हणटा, तुज्या हातांच्या रोचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. तो देवान आपल्या पुताक सगलो अधिकार दिवन आमकां दिल्लो आसा जाल्यार ह्या आयच्या दिसा आमी दिनवासुया. ह्याच जेजूक, देवाच्या पुताक आपलो सांगाती कसो घेवन भाग्यवंत आंतून ह्या संवसारान जियेलो, आजून जियेता आनी आमचे खातीर मागता. आमची मागणी ह्याच जेजू मुखार दवरता. तर ह्याच जेजूशी आमी वचूं, ह्याच जेजूचेर आमी फात येवंक.
ह्याच जेजूचे आमी आयकूंक, ह्याच जेजूच्या संबंधान भाग्यवंतान तुनी भाशेन आमी जियोंक आनी आमच्या जिवितान साबार बरेपणां बेसांवांक भोगूंक आनी एक कुरपेचें जिवीत जियोंक आमकां ह्या मिसांतल्यान मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगळ्यांक आमकां फायद्याची जावंक आमच्या पातकांचो उगडास करून खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. सोम्या जेजो आमचें जिवीत जावंक ना बापाक केल्ली मोगाची भेटवणी आनी काळजांतली कोरी दिनवासणी. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या जेजो आमच्या भावा भयणी मुखार आमचें जिवीत जावंक ना बरे देखीचो दुलो बुजवाड आनी बुजवणेचो आनी दिराचो आदार. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या जेजो तुज्या पवित्र आत्मेचे पदवेन आनी मिसार्थीर जाल्ल्या तुज्या एकवटान जावं आमचें चालतें जिवीत बापाक मोगान केल्लें समर्पण आनी कोतकोतीत दिनवासणी जावं तें आमच्या भावा भयणीक खरो आदार. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, आमी तुका उलो मारता, आमची मागणी दयेन आयकून घे. आमी कितें करचें तें आमकां दाखय आनी तूं दाखयताय तें करूंक आमकां बळ दी. हें आमी मागता आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. हेब्रावांक बरोवलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी उलयता त्या नव्या संवसाराचो अधिकार देवान देवदूतांचे आदीन करूंक ना. एके सुवातेर कोणें अशें बरयलां, मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस मातसो सकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय आनी सगल्यो वस्तू तुवें ताच्या पांयां तळ्या घाल्यो. सगल्यो वस्तू ताच्या पांयां तळ्या घालयत जाल्यार ताचे काल घाली नासतना कांयच एक दवरूंक ना. खरें म्हणल्यार सगल्यो वस्तू ताच्या खाला आसात म्हूण आमी आजून पळय ना. पूण देवदूतां वून मातसो ल्हान जालोल्याक म्हणजे जेजूक ताणें मरण सोंसलें देखून आतां मोहिमेन आनी पळजोलान भरलेलो आमी पळयता. देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें सगल्या मनशां खातीर मरण सोंसूंक जाय आसलें. देव सगल्या वस्तूंचो ओरोप आनी शेवट जायत्या पुतांदुवांक वैभवाक व्हरूंक सोदतालो देखून तारणाचे वाटे तांकां चलयतल्या फुडाऱ्याक ताणें पयलो कश्टां वरवीं सोपून करूंक जाय आसलो. कारण पवित्र पोता तो आनी पवित्र जातात ती एकाच मुलांतान उपजतात. ह्याच खातीर तांकां आपली भाव भयण म्हणूंक तो लोचेना. देखून तो अशें म्हणटा, म्हज्या भावा भयणी मदें तुजें नांव परगट करतलो. तांची जमात भरता तेन्ना सोबे माजार तुका वाखाणटलो. देवाचें उतर हें. देवाचे बड उपकार. ह्या देवाच्या उतरां आमचो जबाब. तुज्या हातांचे रचनेचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. अनेकदा म्हणया, तुज्या हाताच्या रचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. सर्वेस्परा आमचे देवा, शेकांचे प्रतिमेचेर कितलें वर्तें नांव तुजें. मनीस कोण गा तुवें ताचो उगडास करच्याक. आदामाचो पूत कोण तुवें ताची पर्वा करच्याक. जबाब. तुज्या हाताच्या रचनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. तरी आसतना तुवें ताका देवदूतां परस
मातसो सोकला दवरलाय. मोहिमेचो आनी तेजाचो मुकूट ताच्या माथ्यार घालाय. तुज्या हातांच्या रोसनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितल्याय तुवें ताच्या पांयां तळा दवरलाय. सबाब तुझ्या हाताच्या रोसनाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. मेंढरां गोरवां रानांतलीं सावजां पर्यंत हेणे देणे उक्तोली वाऱ्यावेली सुकणी आनी उदकान फिरतोले दोरयांतली मासली सगळेंच ताचे आदीन केलाय. सबाब तुझ्या हाताच्या रोसनाचेर तुझ्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. उदाराक उबी रावया. Sois porak, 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 sois. देवाचें उतर मांडून घेयात. मनशाचें उतर कशें न्हय, बगर देवाचें उतर कशें. Sois porak, sois porak, sois porak, sois porak, sois porak, sois porak, sois. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबी आसो. मार्को प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू आनी ताचे शिश काफेरनामा पर्यंत गेले आनी शेनवार पावतोच जुदेवांच्या देवस्थानान भितर सरून तो तांकां शिकोवंक लागलो आनी ताचे शिकवणे विशीं लोक वजाप जातालो. कित्याक धर्मशास्त्र्यां भाशेन न्हय पूण अधिकार आसलेले परी तो तांकां शिकयतालो. मेळो आत्मो बसलोलो एक मनीस त्या वेळार तांच्या देवस्थानांत आसलो आनी ताणें बोब मारून म्हळें, नाजारेथच्या जेजू, आमचे लागीं तुका कसलें काम आसा? आमचो भस्म करूंक आयलाय कितें? तूं कोण तो हांव जाणा, देवाचो पवित्र भक्त. जेजून ताका धमकावन म्हळें, वगो राव आनी ह्या मनशा वेलो भायर सर. आनी मेळो आत्मो ताका फडफडावून आनी मोठी बोब मारून ताचे वेलो भायर सरलो. सगळो लोक वजाप जालो आनी एकामेकाक विचारतालो, हें आनी कितें? नवी शिकवणी आनी अधिकारान दिलोली मेळ्या आत्म्याक लेगून हुकूम घालता आनी ते ताचें आयकोतात. आनी रोखडेंच गालिलियाच्या आख्ख्या प्रांतांत जेजूचें नांव गाजलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. Wakami tuka Krista. बगाळ भावभणी न्हू, इटाली ह्या देशांत रावेना नांवाचो एक गांव आसा आनी ह्या गांवांत रावेना हांगासर जेजूचें एक खूब आदलें एक सोबीत सुंदर चित्र आसा. 7व्या शेंकड्यांतलें म्हळ्यार त्या चित्राक जालीं 1300 वर्सां. 7th century. बरेंच एंटीक, चड आदलें आनी एकदम सुंदर आनी वेगळेंच युनीक इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव. आनी हें चित्र, हें पिक्चर आतांनी पेंटींग करूंक ना. पेंटींग न्हू तें, ती जावन आसा एक जेजूची कलाकृती, आकृती. इंग्लीश भाशेन ताका म्हणटात मोझेईक ऑफ क्रायस्ट. मोझेईक म्हळ्यार बारीक बारीक वेगवेगळ्या भासांचे रंगाचे कुडके, ग्लासाचे जावं फातरांचे, रंगीत फातरांचे बारीक बारीक कुडके घेवन
हें चित्र घडलां पेंटींग न्हय तें ताका मोझेक म्हणटात तसल्या चित्राक. हें सुंदर अती सुंदर चित्र हें पिक्चर रावेना ह्या गांवांत इताली देशांत आसा. 7व्या शेंकड्यांतले 1300 वर्सां ह्या चित्राक जालीं. आनी ताचें हें खाशेलेपण वेगळेपण म्हळ्यार तें हेर चित्रां भाशेन जेजूच्या न्हय. आमी जेजूची जायतीं चित्रां पळयल्यान पिक्चरां पळयल्यान त्या चित्रांनी पिक्चरांनी जेजूक दाखयला एक गूड शेपर्ड, एक बरो गोवडी कसो. जीजस द गूड शेपर्ड हो जेजू संवसाराचो सोडवणदार, सेवियर ऑफ द वर्ल्ड. ताच्या हातान एक संवसार आसा, ग्लोब आसा, हातीन धरला म्हणजे संवसाराचो सोडवणदार. तसलें चित्र आमी पळयलां. आनीक चित्र आसा जेजूचें शिंवासनार बसला, माथ्यार ताच्या भांगराचो कुरो आसा, हातान ताच्या बेतकाटी आसा, नितीदार कसो तो बसला. क्रायस्ट द किंग असलें पिक्चर हो जेजूचें हेर चित्रां. पूण ह्या चित्रांत जेजूक दाखयला असलो न्हय. जेजूक दाखयला एक झुजारी कसो, एक सैनीक कसो. In this picture, Jesus is shown or presented as a young soldier, शिपाय कसो. आनी सोल्जराचें काम कितें? राखण करपाचें, राखण दिवपाचें, दुस्माना आड झुजपाचें. सैनिकाचें काम जावन आसा दुस्मानांक धांवडावपाचें. सैनिकाचें काम जावन आसा दुस्मानांक भितर येवपाक आडावपाचें. सैनिकाचें काम जावन आसा दुस्मानांक गरज पडल्यार ताचो जिवूय घेवपाचें, नाश करपाचें, सोंपोवपाचें दुस्मानांक. हें काम एका सैनिकाचें. हें असलो सैनीक कसो जेजूक थंयसर त्या चित्रांत दाखयला. आनी सैनिकाचें हातियार कितें? सोल्जराच्या भालो. म्हणटा ताच्याय हातान, जेजूच्या हातान भालो आसा. तो भालो न्हय, तो खुरीस. Jesus is presented as a young soldier with the cross slung on over his shoulder like a spear. एक बालो कसो तो खुरीस आसा, हुंकळटा ताच्या गोड्यान. तो बालो कसो दिसता, म्हळ्यार सारको शिपायूस कसो. आनी शिपायाचें काम म्हळ्यार सांगला ते भाशेन दुस्मानांक भस्म करपाचो दुस्मानाक. हेंच जेजून थंयसर केल्लें त्या चित्रांत दिसता. ताच्या पांया पोळाक एक शींव आसा आनी सोरोप आसा. म्हळ्यार सोरोप हो शींव जावन आसा प्रतीक सैतानाचें. दे स्टँड फॉर सेटन. त्या सैतानाक आपल्या पांया तळा दवरला. ही इज स्टँडींग ऑन अ लायन अँड अ ड्रॅगन. बालो म्हळ्यार तो खुरीस घेवन असलें तें चित्र, सुंदर चित्र. म्हणटा सैतानाक ताणें आरोयलो, मस्तिलो, माड्डिलो. आनी हें चित्र चितारप्यान इस्फुर्ती घेतल्या, आयडिया घेतल्या बायबलांतली 91 साम, 91 इस्तोत्र, हातूंतली 13वी ओळ थंयसर आमकां मेळटा. 13वे ओळीन 91 साम थंयसर अशें मेळटा. ही वील ट्रॅम्पल डावन लायन and snakes. He will trample down lions and snakes, fierce lions and poisonous snakes. अशी ती ओळ सांगता. म्हणजे कोंकणी भाशेन बरें ताचें ट्रान्सलेशन आमकां मेळटा. सोरपाचेर आनी फुरशाचेर तूं चलतलोय, शिवाक आनी नागाक तूं मोस्तितलोय. हें तें चित्र. ही ती आयडिया बायबलांतली 91 इस्तोत्र जें कितें थंयसर आसा. थंयसर जेजूक दाखयला आनी पांयां तोळा हो सैतान. सैतानाक जेजून हारयलो खुर्सा वरवीं. हें ताचें बालो खुरीस कसो दिसता. खुरीस तो बालो कसो दिसता पळय तें आयच्या पयल्या वाचपान आमी तेंच आयकलां. तारोणाचे वाटेन तांकां चलयतल्या फुडाऱ्याक ताणें पयलो
कोश्टां वरवीं संपूर्ण करूंक जाय आसलो. थारोवणाचे वाटेन तांकां चलयतल्या फुडाऱ्याक ताणें पयलो कोश्टां वरवीं संपूर्ण करूंक जाय आसलो. कारण पवित्र करता तो आनी पवित्र जाता ती एकाच मुळांत थावन उपजतात. म्हळ्यार देवाचें जे ह्या खुर्सा वरवीं, खुर्साच्या मरणा वरवीं जेजून हें थारोवण जोडूंक जाय, सैतानाक हारोवंक जाय म्हूण देवाची येवजण आसलेली हेंच त्या चित्रांत दिश्टी पडटा. आनी थंयसर सैतानाचेर जैत व्हरून देवानी सगळी पदवी हे घेतल्या उपरांत ताच्या हातांत दिली. आनी आयची वाचपां आयचो जाबाब आमकां सांगता, तुज्या हातांच्या रोसनाचेर तुज्या पुताक तुवें अधिकार दिलाय. सगल्यो वस्तू ताच्या पांयां तळा घाल्यो जाल्यार ताच्या खाल घालिनासतना कांयच एक दवरूंक ना. सगल्यो वस्तू ताच्या खाला आसात. एब्रेवांक बरोवपी आमकां सांगता कोणाच्या? जेजूच्या. आनी ही पदवी जेजूक केन्ना दिली? खरीच भाशेन ताच्या बावतिजमाच्या दिसा पयर आमी परब केल्या. 2 घडण्यो थंयसर घडल्यो. जेजूचेर पारव्याच्या रुपान पवित्र आत्मो थारलोलो ताणें देखलो आनी थंयचो स्वर्गा वयलो आवाज आयलो, हो म्हजो पूत, म्हाका मानवलोलो. त्या दिसांत हांव जेजून आपलें मिसांव ही पदवी हो तो अधिकार दिलो. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकला पळय तो अधिकारान बोल्लेले, अधिकार आसलेले बरी तो तांकां शिकयतालो. ताचे शिकवणे विशीं लोक अजाप जातालो. ही ती पदवी दिली. जीसस वॉज अ मॅन ऑफ ऑथॉरिटी अँड पॉवर. कोणें दिल्लो? दोनया देवान ताच्या पांयां तळा घातलो. पयल्या वाचपांत आमी आयकलां. सगल्या रोसनाचेर आनी जबाबान आमी मनीस कोण गा, आदामाचो पूत कोण, ताच्या हातांच्या रोसनाचेर ताका अधिकार दिलाय. आसा तितलेंय तुवें ताच्या पांयां तळा दवरलाय. दर्यांतली मासली, उदकांत फिरतेली, वाऱ्या वयलीं सुकणीं सगळें ताचे आधीन केलाय. आपल्या पुताचे आधीन केलां. ताच्या उतराक शक्ती आसा, पदवी आसा, बळ आसा. आनी ताणें आपल्या उतरांतल्यानूच लोकांचेर प्रभाव घातलो. ही वॉज सो इम्प्रेसिव that he prompted people to agree with him, to give up everything and follow him, not just in his own time and in his own country, पूण आख्ख्या संवसाराक. इतलें ताचें उतर प्रभावीत. देखीक कालच्या दिसा आपलें जेजून मिसांव सुरू केलें आनी थंयसर 4 जाण खारव्यांक दर्यार तो पयलो गेलो आनी ताणें देखले 2 जाण भाव दर्यान शिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. आनी तांकां ताणें देखली आनी तांकां मोजे फाटल्यान येयात आनी हांव तुमकां मनशांक धरता तसले खारवी करतलो. आनी रोखडे झाडां सांडून थंयच ताचे फाटल्यान ते गेले. हो तो प्रभाव जेजून आपल्या उतरांतल्यान घातलो. सो इम्प्रेसिव हीज वर्ड्स. तेच घडये ते सगळें सोडलें ताणें आनी गेले म्हूण हांवें आयकलां. ताचे मुखार गेल्यार दुसरे जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जो रांपणी शिंवताले तांकांय ताणें तेंच सांगलें. आनी ओड्यार मानायांक आनी बापायक सोडून ते जेजू फाटल्यान गेले. मागीर जेजू मुखार सरलो. मातेव आपल्या ऑफिसान बसलोलो. ताकाय सांगलें म्हजे फाटल्यान ये. उतरां ताची पदवेन बोललेली, अधिकारान बोललेली. मातेव सगळें सोडून आपलें ऑफिस सोडून जेजू फाटल्यान गेलो. जाकेव केन्नाच जेजूक पळोवंक नासलो. आयज हांव तुमगेर रावूंक येता. सगळें सोडलें जाकेवान, जेजू फाटल्यान गेलो. हें तें जेजूच्या अधिकारान बोललेलें. हे अधिकार देवान आपल्या पुताक आपल्या बापा वरवीं दिल्लो, मेळ्ळलो. आनी होच अधिकार ताणें आमकांय दिला आमच्याय बावतिजमाच्या दिसा. He has already given us through our baptism a share in his power over evil. सैतानाचे सगळ्या नश्ट्या
शक्तीचेर आमकांय ताणें आमच्याय बावतिजमाच्या दिसा ही पदवी दिल्या. वचात सगळ्या संवसाराक बापान जशें म्हाका ही पदवी दिल्या तशी हांव तुमकां दितां, तुमी बरें करात. म्हजें मिसांव चालू उतर. ही जेजूचीं उतरां. म्हणटो जेजूचे उतरांक शकत आसा, पदवी आसा. भाग्यवंत आंतोनीन हें ओळखून घेतलें आनी पुरावे लेगून दिले. हो जेजू कितलो पदवेदार बळवंत पळय तो, कितलो शक्तिवंत. आमी जाणाव जे ताजी एक मिलाग्र आसा 1225 ह्या वर्सा घडलेली. रामिनी ह्या गांवांत जेजू हो भाग्यवंत आंतोन सेर्मांव सांगतालो. थंयसर बॉनविल नांवाचो एकलो ओन भावार्थी जेजू सांता तोनी लागीं एक चॅलेंज कोत्ता. तो सोतमानी नासलो, जेजू सांतिजमान आसा म्हूण, पवित्र संस्कारान साक्रामेंतान आसा म्हूण. आनी तो सांगता जर जेजू तो आसा जाल्यार म्हजें गाडूं ताका नमस्कार कोत्ता जाल्यार हांव तें सोप मानतलो, नाजाल्यार ना. आनी भाग्यवंत आंतोन ती चॅलेंज ताची तें आव्हान मानून घेता. आनी 3 दीस तो मनीस हेरेटीक आमी म्हणटा ताका इंग्लीश भाशेन, अल्बिजेन्सियन ह्या ग्रुपाचो तो आसलो. आपल्या गाडवाक तो 3 दीस उपाशी दवरता आनी 3 दिसां उपरांत तो येता आनी ताचे शीन बाली हें खाण गाडवाचें तोंड तो घेवन येता आनी भाग्यवंत आंतोन सांतिज्म घेवन येता. आनी आमी जाणाव गाडूं सांतिज्माक नमस्कार करता. आनी भाग्यवंत आंतोन दाखयता हो जेजू पदवेदार तो ह्या देशा उंड्याच्याय रुपान रावूंक शकता. देवान ताका ही पदवी दिल्या. आनी तो मनीस आनी थंयसर आसलेले त्याच घडयेंत हांव कोविडतीर जाता, जेजूक मानून घेता. बोगाड भावपणी न्हू, हे जेजूचे पयले आपोस आमकां व्हडली देख. जेजूच्या एकाच उतरान सगळें सांडून ते गेले. आयज ही बरी खबर जेजूची सगळ्याक परगट जाता अख्ख्या संवसाराक. आमी युट्यूबाचेर ती पळयता, आमच्या वॉट्सॅपाचेर ती खबर आमी जायते भाशेनी ती आयकूंक मेळटा, आमकां नियाळूंक मेळटा. प्रचार जाता, रेतीर जातात, आनी कितें सेर्मांव जातात, उलोवपां जातात. त्या उतरांतल्यान शक्ती आसा. आनी जेजू आमकां एकूच सांगूंक सोदता, तुमचीं झाडां सांडात. हो ताचो उलो. खारव्यांनी तें केलें, पेद्रोन केलें, आंद्रेन केलें, जेबेदेवाच्या पुतांनी केलें, झाडां सांडलीं. आयज आमचीं झाडां खंयचीं? खंयचें नेट? जाकेवान आपलें नेट सोडलें, ताची गिरेस्तकाय. मातेवान पयशांक बुडलोलो, आपलें नेट ताणें सोडलें आनी जेजू फाटल्यान गेलो. आमचीं असलीं नेटां जायतीं आसलीं. व्हडल्यांतलें व्हडलें नेट म्हणटा तें आमचें इंटरनेट. हें आयज आमी सोडूंक गरज. ह्या इंटरनेटान जायते जाण नाका जाल्लें करून घुस्पल्ले आसात. तें आमी सोडूंक गरज. बऱ्यो वस्तू पळोवपाक. ह्या इंटरनेटार बरी खबरूय येता, गूड न्यूज येता. देवाच्या उतराक गूड न्यूज म्हणटा ती सोडून आयज जायते जाण ही सदांची न्यूज पळयतात. जायते जाण मेळे व्हिडियो पळोवन आसा तितूनच घुस्पल्यात, त्याच नेटान घुस्पल्यात, हातूंतले भायर सरूंक आपयता. तेन्नाच तो जेजूच्या उतराक प्रभाव आसा म्हूण आमी दाखयतले. हें करपाक आयज दोनी देव जेजू आमकां आपयता. ही ताच्या उतराची शक्ती. तेंच करपाक आमकांय ताणें धाडलेले आसात, ही पदवी दिल्ली आसा. आनी तें सोडून जर आमी बेश्टीच देवा संवाद जर करता जाल्यार हे अधिकारान जेजून परगटलेलें उतर आयज लेगून तोच पदवेन तो परगट्टा ह्या आमच्या आपल्या मुणयाऱ्या वरवीं, तें आमकां पावूंक ना म्हूण आमी दाखयतले. रबींद्रनाथ टागोर बरें सांगता, गो नॉट टू दी चर्च टू पुट फ्लावर्स अपॉन द फीट ऑफ गॉड, फर्स्ट फील युअर ओन हाऊस विथ द फ्रेग्रन्स ऑफ लव अँड कायंडनेस. काय बरी उतरां. इगोर्जेन फुलां घालपाक देवा मुखार वचनाका. पयलो तुज्या घरांत मोगाचो आनी दयाळायेचो परमळ शिंपडाय.
देवाक मुखार फुलां घालपाक सोंपें काम. Go not to the church to light candles before the altar of God. First remove the darkness of sin, pride and ego from your heart. वाती पेटोवन देव आशीन उजवाड करची. तुज्या जिवितान काळोख आसा पातकाचो, खोटेपणाचो, गोरवाचो, मिजासेचो, तो पयलो पयस कर. कालच्या दिसा पयरच्या दिसा जेजूच्या बावतिजमाची आमी परब केल्या. थंयसर इसायास प्रवादीच्या पुस्तकान आमकां बरें उतरां मेळ्ळ्यान 50 आनी 5 हावेसूर. खोट्या मनशांनी आपली वाट सांडची आनी नोश्ट्या मनशांनी आपली वायट चिंतनां सोडून दिवची. तांणी सर्वेश्वराशीन परतून येवचें. वाती पेटोवन न्हय, ह्यो वस्तू करून, हे पयस करून. फुडें रवींद्रनाथ टागोर म्हणटा, गो नॉट टू दी चर्च टू प्रे ऑन बेंडेड नीज. फर्स्ट बेंड डावन टू लिफ्ट समवन who is downtrodden and strengthen the young ones, not crush them. देवा मुखार दिमी घालच्या आदी सकल पडला ताका उठोवपाक. ताका हात दी, ताका चिड्डाय नाका, घोस्कोतान हें पयलें कर. आनी तेंच करपाक आमकां जेजून ही पदवी दिल्या. जेजून कोणाक सकला घातलें ना आनी खाला घातलें ना. हेचे वर्तमानांत आमी आयकलां, तो मनशाक भायर काडलो सैतानाक. त्या मनशाक सोतायतालो, पिडापीड दितालो. देवचार मेळो आत्मो बसलो एक मनीस त्याच वेळार देवस्थानांत आसलो आनी जेजून ताका म्हळें, ह्या मनशा हो गोराव, ह्या मनशा वेलो भायर सर. ताका भायर काडलो. जेजून कोणाक सोकला घालूंक ना, उठयले. आमचेंय तेंच मिसांव, वयर काडपाक, सोकला घालपाक. बारीक बारीक वस्तूंतल्यान तें आमच्यान करूं येता. आनी आमी जेजूचे भागीदार. आमकांय ही जेजून पदवी दिल्या, आमकांय हो अधिकार दिला म्हूण आमी दाखोवंक पावतले. एका दर्या वेळेर खंय 2 धाकटीं भुरगीं आसलीं, गरीब. 7 वर्सांचो एक भुरगो आनी ताचो 5 वर्सांची भयण दर्यार खेळटालीं, दर्यार गोरदांचें. आनी खेळटा खेळटा बाजेलीं आनी चलत रावलीं मायपाची नदरे आड. चलता चलता एका बाजारांत पावलीं तांच्या गांवांत. आनी पयलेच फावट बाजारांत पावलीं, वेगवेगळ्यो वस्तू पळयोवन धाकटें भुरगें तें घुस्पलें. आनी तांकां एक बरें शॉप दिश्टी पडलें बावल्यांचें. आनी बावल्यांक पळयोवन तें धाकटें भुरगें आपल्या भावाक म्हणून, ही ती बावली म्हाका जाय. आनी ती त्या शॉपाशीन गेलीं. शॉपवालो तांकां भायर भितर रावन पळयतालो. दोगांय त्या शॉपान भितर सरलीं. तीं भुरगीं आंगार सारकें कपडे नान पिंजलेले कशें भितर गेलीं. आनी तो शॉपवालो विचारूंक लागलो, कितें जाय तुमकां? ताणें सांगलें, म्हाका आमकां ती बावली जाय. ते शॉपवाल्यान ताका म्हणलें, बावली. हांसोंक लागलो, बावली जाय तुका? पयशे आसात मरे तुमचे लागीं? आनी त्या भुरग्यान म्हणलें, वय पयशे आसात. दी तर पयशे म्हणून शॉपवाल्यान हात केलो. आनी त्या भुरग्यान आपल्या बोल्सां सांसपिलीं, दर्यार आसलीं तीं. आनी दर्यार ताणीं शिंपयो एकठांय केल्ल्यो, खुब्यांच्यो, तिसऱ्यांच्यो, माडोळ्यांच्यो, ते बोल्सान घातलेल्यो खेळपाक. ताका दिसलें ते तो पयशे मागता. बोल्सान मूठ मारली, ते सगल्यो काडून शिंपयो त्यो ताच्या हातान दिल्यो, शेल्स. आनी त्या पसरकारान हांसोन ताका म्हणलें, जायते पयशे हाडले मरे तुवें. बावली खंयची जाय ती ओर. ताका ती बावली दिली आनी त्यो शिंपयो घेवन आपल्या कावंटराचेर दवरल्यो. आनी भुरगें ती बावली हातीन पडना फुडें 5 वर्सांचें खुशालकायेन उडयो मारीत धांवलें. ताच्या फाटल्यान बावूय धांवलो. नाचोंक लागलें, खुशाल जालीं. बावली मेवली. पयशे कितें? शिंपयो. आनी ते गेल्या उपरांत ताचो पूत ह्या पसरकाराचो, शॉपवाल्याचो, डॅडी हें कितें केलें तुवें? ताणें कितें केलें? हे शिंपयो घेतल्याय मरे तुवें, ताका फुकट बावली दिल्याय मरे. तेन्ना ताणें पयशे दिवंक ना. तेन्ना त्या शॉपवाल्यान सांगलें आपल्या पुताक, बरो समजायलो, आरे तांचो बेस पळय, तीं गरीब भुरगीं, तांकां खबर ना पयशे कितें आनी शिंपयो कितें ते, ताचो मोल ती नोकोत. ते गिन्यान तांकां आजून येवंक ना. आनी 200-100 रुपयांची बावली जाल्यार कांय वायट जावचें ना. जितले फावटी जेन्ना ती व्हडली जातलीं, गिन्यानान येतलीं,
तितलेय पावट हें शॉप असलें बावल्यांचें दिसलें म्हणटकूच तांकां म्हजो उगडास येतलो. ह्या शॉपवाल्यान आमकां ही बावली दिल्ली शिंपयो घेवन आनी जिवीतभर म्हाका ती विसरची ना. पसरो म्हळ्यार फायदो न्हय, बरें करपाक आनी असल्या मनशांक. पसरकारान आपल्या पुताक एक व्हडलें दिसांव शिकयलें. पसरो म्हळ्यार सगळो फायदोच न्हय, असल्या मनशांक वयर काडपाक, ल्हान भुरग्यांच्या तोंडार हांसो खेळोवपाक. हेंच जावन आसा आमचें मिसांव. जेजून तेंच मिसांव केलें. सैतानाक वायटाक हारयलो, दुस्मानाक हारयलो, मस्तिलो. उर्साच्या जैता वरवीं आमकांय ताणें ही पदवी दिल्या. बावतिजमाच्या दिसा आमी कितें तरी बरें करया. व्हडल्यो वस्तू करपाक गरज ना. ह्या पसरकारान शॉपवाल्यान केलां ते भाशेन बारीक बारीक वस्तू करून सकल घालचे सुवातेर, चिड्डावचे सुवातेर वयर उखलया. आनी जेजूच हें मिसांव 2000 वर्सां आदीं सुरू केल्लें आमी चालू दवरुया. आनी हें करपाक भाग्यवंतांतून आमकां व्हडलें बळ आनी स्फूर्ती, ताचेच आदार आनी बळ घेवन आमी जेजूचे खरें शीस पाटलावदार कशें जियो ह्या मिसांतल्यान मागुया. पेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C10 पेज नंबर 32. Mawał pojni, bapak pitohu, bangar naka rupe naka. आपल्या काळजा सोबे भोपू, जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे जिवीत देवा खुशी करीस लेगो. मोगान बेगोन जिवीत जोडू, जेजू तुझे काळीज मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे. बापा, तुज्या भुरग्यांची भेटवणी तुका मानो. तिचे वरवीं तूं आमी पवित्र जावंक पावो आनी जें आमी भक्तीन मागता तें आमकां मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमची सोबे आसो. आमची काहळ जावं उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांता उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक वळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा तारण मेळलेली तुजी प्रजा. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या संता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 nolbaraco, sorvis portum, povit, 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 nolbaraco, sorvis portum, sorgavi संसार बोल्या तुझ्या वैभवा. स्वर्गी तुका सोयीचो. सर्वेस्पराची नावी येता, येता ताका जो. स्वर्गी
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी येजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. गदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पुंज. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे बेसत आनीक सोमेस्त मनशां बसत तें वारवतलीं, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आमी समोर तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा, तुझ्या येण्याक आमी ओंत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी को जिविताचो उंडो आनी की सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टाक वतीत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोड पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची मिसाचे भेटेन वांटो घेतल्यांची आनी ती पळयतल्यांची वेगवेगळे सुवातेर रावून तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत धर्मदतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. जेजून खुर्सा वरवीं वायटाचेर सैतानाचेर जैत वेलें आनी ह्या जैतांत आमकांय भागीदार केल्यात बरें करपाक. ताची शिकवण आयकून लोक अजाप जातालो. देवचार धाडपा उडायता, दुसऱ्यांक बरें करता पिडेंतले ते पळोवन लोक अजाप जातालो. आमच्याय जिविताचे आमच्योय कोरण्यो पळोवन लोक अजाप जावं. बऱ्यो कोरण्यो पळोवन, व्हडल्यो व्हडल्यो न्हय, साद्यो साद्यो कोरण्यो पळोवन दुसऱ्यांक वयर काडपाच्यो. परी करून अस्कोतांक, तसो आमचो रबिंद्रनाथ टागोर म्हणटा ते भाशेन, बेश्टी दिमीर पडोवन न्हय, दुसऱ्यांक अस्कोतां थंय दिमी घाल तांकां वयर काडपाक. वाती पेटोवन उजवाड करचे सुवातेर काळोखां जिवितांतलो काळोख पयस कर. फुलांचो परमळ देवाक घालचे सुवातेर तुजें जिवीत परमळीत कर. तूं नेटान खंयच्या तरी घुस्पोलाय इंटरनेटानूच नाका जाल्लें करून आसाय. हें इंटरनेट घुस्पोलाय तो भायर सर जेजूच्या पयल्या शिसां भाशेन. आनीकूय दुसरी आमची नेटां खंय घुसलीं आसा ती आमकां खबर आसता. स्वर्गा वाटेंतली पयस कोत्ता, बरें करपाक जेजूचें मिसांव फुडें व्हरपाक आडखळ हाडटा. ती पयस करूंक ह्या मागण्यांतल्यान आदार मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या न्यायाक आमी बरो वाशान वतरायता तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय. तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोय आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. बापान सगळी संवसाराचेर पदवी दिल्लो ताचो पूत आनी खुर्सा वरवीं जैतिवंत जाल्लो बापाक मोहिमा हाडलेलो जेजू ताचें मिसांव फुडें व्हरूंक ताच्या मिसांवान भागीदार जावंक आपयल्लीं सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. मोज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक जेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान जेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोडशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक पोव. आमकां ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत. आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक पोव. आमकां ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत. जेजू मेळून ताची सोबे रिगून रावून म्हाका फावली. सोर्बावूनच बोरतो वादाव सगळ्या वनेचो तोंड देणे. आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक पोव. आमकां ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत. आमकां पुरो जेजू ताचे प्रमाणीक पोव. आमकां ताचो कुरीस ताचे पुनर्जीवीत. हांव आयलां तो तांकां जिवीत मेळचें म्हूण आयलां तें तांकां शुभापणान मेळचें म्हूण आयलां म्हणटा
जेजू. प्रार्थूया. सर पदवेदार देवा, या तुझ्या पवित्र जेवणान तूं आमकां पोसताय आनी नवी गोठाय दिता हासाय. ताचे वरवीं आमच्या जिविताची चाल तुका मानता तसली जावं आनी अशें आमी करता तें सगळें तुका मानव. हें आमी घालतेपणी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात. जेजूचें मिसांव फुडें व्हरूंक चालू दवरूंक तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता भाग्यवंता सात हातून सांतांतून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या बोल्या आनी मोवाळा मोवाडा देवलो पांचा लोपांच्या मोगा पासत पासत जो तुवें तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय त्या तुज्या त्या तुझ्या वाकणलेल्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत शेगुणा पासत आनी आनी सावरो नासलेल्या नासलेल्या मोगा पासत मोगा पासत जोपेल्या सोबे पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय दाखयलोय फावो जाले फावो जाले तुका तुका तें देणे देणे व्हड व्हड आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री मिलाग्री करचें करचें ह्या या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना ज्या पोरी ज्या पोरी आनी कोणूच भोगता कोणूच भोगता दिले ना. दिले ना. तुज्या तुज्या उतराकूच उतराकूच मिलाग्री घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उचारूंक चारूंक तें उतर तें उतर गरजेवंतांचे गरजेवंतांचे मागणें आयकूंक मागणी आयकून उपत्र्यांक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची सांपडलेल्यांची उल्हासांची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सोवे तुझे सवे केन्नाच केन्नाच निर्फळ निर्फळ जाली ना. जाली ना. पिडेवंतांक पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो सांडलेल्यो वस्तू वस्तू परत्यो मेळत परत्यो मेळत. दुकान दुकान चडफडटेल्या सोवे चडफडलेल्या सोवे तुजें काळीज तुजें काळीज चुरचुरताले. चुरचुरताले. दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापांची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यान मेलेल्यांक पुर्यान तुवें तुवें जिवे केले. जिवे केले. ह्या संवसारांत या संवसारांत आसलोय तेन्ना आसलोय तेन्ना तुज्यान तुज्यान कोरिनेचो कोरिनेचो तसली वोस्त तसली वोस्त नासली. नासली. भायर रावून भायर रावून पातोक पातोक पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन कोनिश्टाय पळोवन ताका ताका आदार दिल्या आदार बगर दिल्या बगर तुज्यान तुज्यान रावनेचो रावनेचो आसली. आसले. धिरावून धिरावून या नियाळांनी या नियाळांनी आनी तुजे मागणे तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूस भोवूस फळादीक फळादीक म्हूण जाणा जावन जाणा जावन हांव दिमेर पडला. दिमेर पडला. तुजे इमाची मुखार तुजे इमाची आनी सगळ्या विस्वासान विस्वासान म्हज्या म्हज्या काळजाच्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. प्रार्थना करता. कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज. चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया. हांव मागतां हांव मागतां ती वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं. म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची एके पर्यान मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार गरज पडली जाल्यार तोरूय तुजेर तोरूय तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो न्हय वळतलो तूं नाही तूं तोच मिलाग्रींचो तोच मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच उतरान तुज्या एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय. मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाडा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता. सात हातून सांतांतून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच सदांच दोयाळ दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें. जावन आसलें. तर त्याच दोयाळपणान त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या बाळका जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूंक खेळूंक तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो मोशा मागण्या मोशा मागण्या फळ फळ मेळूंक मेळूंक उलोय उलोय वडा वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें आनी कीर्तन
किरकोळ खोटे किरकोळ आणि नवाशी काळीस नवाशी काळीस सदांच तुझ्या सदांच तुझ्या उपकारांत रावतली उपकारांत रावतली. आमेन आमेन. आमचे बापा सुरंगच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तालनीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नवान बरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर येता वस्त्रेमध्ये तू सुदय आणि तुजयचो पूज जेजू भाग्यवन मरे देवाची माई आम्हा पापियां खातीर विनंती कोर आतां आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमची सोबे आसूं. दोन्ही जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूं आनी तुमचे वयर भेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनां आमेन. सांतां तुमचे विनवणें चड पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Santang tuli bokta Virgyache kulicha Tuja klontar kelta Balok chisurasa Balok kelta munu Satang Garitimi So